भोव मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं तुजे सरशी आमी आयल्याव, तुका सोदून आमी आयल्याव. भोव मोगाळा बापा, तुजे उतर आमकां सांगता, जशें एक मेरू वळच्या झरीक अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता देवा. भोव मोगाळा बापा, तुजे सरशी आमी आयल्याव, अत्रेगाण आमी आयल्याव, तुका सोदून आमी आयल्याव. तूं आमची ताण, तूं आमची भूक तूं थांबयताय, तूं आमकां दादोशी करताय, तूं आमचो बरो गवळी जावन आसाय, तूं आमकां पासवो सोरोक दिवंक हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता. वो दीस तुवें आमकां दिलोय मात्र न्ही, हांगासर तुज्या पांयांतला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां तुवें सांगाता हाडलाय. ह्या एकवटाक तुवें आमकां हाडलाय. आमी तुका अर्गां दिता. आनी ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकत आसतना, ह्या परगट करता आसतना, ह्या तें वाचता आसतना आमकां हर एकल्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं चलय. त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां समेस्तांक तूं लाभय. आनी तुका आमचें तावणू आमचे वरवीं तुका महिमा जावं दी. ह्या खातीर आमकां तूं धैर्यान बरो, जाणवेण बरो, कुरपेण बरो, सक्तेन बरो, मोगान बरो. मात्र न्ही, तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमी खंयसर आसल्यार आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें दैवीक रक्षण आमकां समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर गणितांनी देवाक अर्गां दिया. कळनासतना मागा, क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावणू देवाक इतलेंच जाय. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या आनी ताचे उतर आयकतल्या म्हज्या मोगाचेनो, हाच्या पयलें फादर जेरी तांणी तांच्या शिकवणेंत एक दिल्लो दाखलो तुमी आयकला जाल्यार परत्यान हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. एका धन्याच्या हाताखाल काम करचो एकलो कॉन्ट्रॅक्टर, म्हणजे एक घरां बांदून दिवचो वावराडी, घरां बांदोवचो कॉन्ट्रॅक्टर आसुल्लो. आनी तो जायतीं वर्सां काम करता, जायतीं वर्सां, म्हणजे एक बऱ्या रितीन काम करता. म्हणजे जायते काम तो करता, जायतीं घरां तो बांदता, जायत्या रितीन म्हणयेत एक नावाडदीक म्हणल्यार बरी जाता. आनी ते जाला ताका बघता काम करन करन नेंगी कितलीं वर्सां जालीं, हेंच काम, म्हाका एक भोवंक या इल्लें रेस्ट घेवंक म्हाका इल्लो विशेव जाय म्हणून तो चिंता. आनी तो सांगता, धन्या जायतीं वर्सां हांवें काम केलां, आतां हें काम हांव सोडूंक म्हणजे रिजायन दिवंक आशें येता, हें काम हांव सोडटां म्हणून तो धन्या लागीं सांगतना धनी ताका सांगता, एक निमाणें एक घर आसा, निमाणें एक घर, आनी तें तूं काम कर, मागीर जाय जाल्यार तुवें राजिनामे दिवयेत, रिजायन दिवयेत. अशें तो कॉन्ट्रॅक्टर ते घराचें काम करता, म्हणजे वेगान करता, आमसोरान म्हणल्यार बरी करता. कित्या खातीर ताका काम सोडूंक जाय, आमसोरान करता. आनी म्हणजे उण्याचें रूख आनी उण्याची सिमेंट आनी कितें आसा पळया, चड मोलाचें तो घालिना, उण्याचें घालना म्हणल्यार बरी तें काम तो बेगीन संपयता. आनी अशें काम सोंपता. आनी काम संपलेल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी धन्या लागीं म्हणटा, काम हांवें संपयलें, आतां हांव वेता, आतां तूं सोडताय गे म्हाका म्हणून सांगतना धनी ताका सांगता, तुवें आतां वसयेत, तुवें वसयेत, पूण हें घर निमाणें बांदिल्लें घर आसा नेंगी, हें घर तुकाच, हें तुकाच हांवें बांदयल्लें, हें आनी कोणाक न्ही, तुकाच रावोंक हांवें बांदयल्लें घर म्हणून सांगता आसतना ताका बघता, शे हांवें कितें केलें, हें घर इतलीं वर्सां काम केल्लें हांवें, पूण हें घर उण्याचें माल घालन, उण्याचें पुरा सामान घालून हांवें बांदलें म्हणून तो सुरसुरता. देखून पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता, आमी सोम्याच्या शेतांत, ह्या देवाच्या राजांत आमी हर एकली वावराडी जावन आसा. देखून आमच्या वावराक, आमच्या सेवेक, आमच्या कामाक प्रतिफळ मेळा जाय जाल्यार आमी ताका मानवाच्या रितीन आमी करता आसतना, या आमी ताच्या मोगान आमी करता आसतना तो प्रतिफळ दिता. पळया, देवान आमकां कितले अवकाश दिल्यात, कितले संदर्भ दिल्यात, पूण आमी ते व्यर्थपणी करसिता जाल्यार ह्या
ते आमी ताचे महत्व या ताचे एक व्हॅल्यू या ताचे एक मोल आमी जाणा जायना जाल्यार आमी जिवीत आपणावंक शकना या देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक शकना देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता इस्रायल परजेक आमच्या दोळ्या मुखार दवर न्हू देवाचे उतार आमकां सांगता इस्रायल परजेच्या जिणेंत देवान कितली अद्भुतां केल्ली कितली विस्मितां केल्ली कितली असर्यां केल्ली पूण ती असर्यां केल्ल्या सरस्पराक ती गुणगुणोवंक लागली ती पुरपुरोवंक लागली आनी ती नाश जाली म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आयकुया फिलिप्पीकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 14 आनी 15 Philippians chapter 2 verse 14 to 15 सर्व कामां भरपूर नासता आनी मना भितर गुणगुण नासता तुमी करा सर कामां कशें करा पुरपुरण करा गुणगुणोवन करा म्हूण सांगता गी सर कामां पुरपूर नासता गुणगुण नासतना तुमी खरा देखून सर कामां खंयची ती कामां जावं दी कितेंय तें जावं दी आमी करता तें आमी संतोशान आमी करूंक जाय कित्या खातीर मुखार अशें नश्टे आनी खोटे संतते मदें आयब नातलेली देवाची नितळ आनी निरपराधी भुरगीं तुमी जातल्यात तांचे मदें मळबाच्या अनेक केत्रां बरी संवसारार तुमी परजळतल्यात देखून आमी परजळजी जाल्यार आमी देवाची नितळ निर्मळ आमी भुरगीं जाय जाल्यार सर खामां भरपूर नासतना मना भितर गुणगुण नासतना दुरसां नासतना रागार जायनासतना उसांबळ जायनासतना मोगान खरा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता ते जाला आमी देवाची नितळ भुरगीं निर्मळ भुरगीं आमी जावन आसतल्या देखून पळय आज आमी जायते बडी पळयता नेंगी थोडे जाण काम करतात दुरसोन म्हणल्या बरी पुरपुरण म्हणल्या बरी गुणगुणून म्हणल्या बरी करतात नेंगी देखून पळय आमी तशें करचें न्हय ते जाला आमी परजळोवंक शकता या नितळ निर्मळ देवाची भुरगीं म्हणून आमी दाखोवंक शकता देखून पळय देवाचे उतार आमकां सांगता देवान विंचलो लोक म्हणजे पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायल लोक पूण नव्या सोल्ल्यांत आमी देवाची भुरगीं म्हणजे जेसूक वळखली आमी देवान विंचलेली आमी जावन आसा देखून पळया देवान विंचलेल्यांक कितें सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वळू 10 आनी 11 1 Corinthians chapter 10 verse 10 and 11 आमी पुरपुरचे न्हय तांचे भितरली थोडी पुरपुरोवंक लागली आनी संहार करणार देवदूतान तांकां नाश केली पळया तांचे भितरली थोडी पुरपुरोवंक लागली गुणगुणोवंक लागली देखून संहार करणार देवदूतान तांकां नाश केली देखून आमी पुरपुरचे न्हय नेंगी आतां ब्रदर एंड्रू आमकां सांगलें खावले बोब मारतात रुकार नेंगी घरा भितर आमच्या ह्या रितीन आमी पुरपुरता गी म्हणून देखून पळया खावले बोब मारून दीत पूण आमी पुरपुरचे न्हय आमी गुणगुणचे न्हय देखून देवाचे उतार आमकां सांगता पुरपुरतां जाल्यार गुणगुणतां जाल्यार संहार करणार देवदूत पळया राखोण आसा देवसार राखोण आसा संहार करूंक देवसार राखोण आसा आमकां नाश करूंक आमकां देवातान पयस करूंक देखून तो अवकाश सोदून आसा संदर्भ सोदून आसा आमी ताका अवकाश दिवचो न्हय आमी ताका संदर्भ दिवचो न्हय देखून पळया ती नाश जाली म्हणून सांगता मुखार हेरांक एक दाखलो जावचे खातीर हे सगळे तांकां घडलें देखून हे पोरण्या सोल्ल्यान बरयलां पोरण्या जाला ते गेला पळया हेरांक एक दाखलो जावच्या खातीर हे सगळें घडलां देखून ते गेला म्हणून न्हय आमकां एक दाखलो इस्रायल लोकांक देवान कितले पुरो दिवंक नातले कितले पुरो मजत दिवंक नातली जाल्यार ती गुणगुणली पुरपुरली देखून आमकां देवाच्या भुरग्यांक आतां ताचे उतार आयकतल्यांक आमकां एक दाखलो जावचे खातीर हें सगळें घडलें देखून आमकां एक दाखलो इस्रायल लोक आमकां एक दाखलो देखून पळया ते कित्याक नाश जाले म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता पळया मैजे नेंगी मैजेक फुडारी जावन देवान विसरलें आपल्या लोकांक मुखार व्हरूंक आपल्या लोकांक बसयल्ल्या त्या गांवांक व्हरूंक देवान विसरलें पूण पळया थोडे पवडी कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी सूख आसतना सकड बरें आसता संतोशान आसतात पूण कश्ट आयिल्ल्या वेळार या विघ्न आयिल्ल्या वेळार ताण लागल्या वेळार भूक लागल्या वेळार लोक कितें करता दुर्साता मैजेक दुर्साता आरोणाक दुर्साता सरस्पराक दुर्साता
देखून पळया एक पटी कितें जाता गे म्हळ्यार मैसे एका कुशीत देशाच्या स्त्रिये लागीं लग्न जाता. पळया आमी आयकुया गणनाचो बूक अवस्वर 12 वोळ 1 आनी 2. नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. मोइचे एके कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून मिरियामान आनी आरोनान मोइचे विरोध उलोवंक सुरू केलें. म्हणजे मैजे आपणा खुशी असल्या स्त्रिये लागीं लग्न जालो न्ही, कुशीत म्हणल्यार देशाच्या स्त्रिये लागीं. देखून पळय हांगासर अशें बरयलां कुशीत स्त्रिये लागीं म्हणून, पूण कुशीत म्हणल्यार देशाच्या एका स्त्रिये लागीं मैजे लग्न जाता. आनी ते जाल्यार पळया कित्या खातीर म्हळ्यार कुशीत म्हणलो देश. आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आनी वोळ 13. जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 13. दुसरे न्हंयचे नांव गिहोन, ती कुश देशा भोंवती वळटा. दुसरे न्हंयचे नांव गिहोन आनी ती कुश देशा भोंवती वळटा. पळया कुश म्हणलो देश. देखून त्या कुश म्हणल्या देशाच्या स्त्रिये लागीं मैजे लग्न जाता. आनी लग्न जाल्ल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर आसले आरोन आनी मिरियाम कितें करतात पळया आमी पाटी येवया. नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2. देखून मिरियामान आनी आरोनान मोइचे विरोध उलोवंक सुरू केलें. मिरियामान आनी आरोनान कितें केलें? मैजे विरोध उलोवंक सुरू केलें. म्हणजे मैजे ह्या प्रायर लग्न जाला, कुश म्हणल्यार देशाच्या स्त्रिये लागीं लग्न जाला म्हणून मैजे विरोध उलोवंक सुरू केलें. तांणी म्हणलें, सर्वेस्पोर मोइचे वरवीं मात्र उलयलावे, आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. सर्वेस्पोराक हें आयकलें. पळया मैजा लागीं मात्र तो उलयला की आमच्या लागीं उलोवना गी. तो सरस्पर जिवंत देव आमच्या लागीं उलयला, आमच्या लागीं उलयला. आमकांय जाणवाय आसा, आमकांय समजणी आसा, आमकांय कळीत आसा. ताच्या लागीं मात्र उलयता गी, आमच्या लागीं उलयता म्हणून पळया तो थंयसर मैजे विरोध ते रावतात. मैजे विरोध ते गुणगुणतात. मैजे सांगत आसलेस भायर आसले न्ही, खंयगी भोंवतेले न्ही, खंयगी खंयच्या देशांत आसले उलयनात. बगार आपणा सांगत आसलेस मैजे सांगत आसलो आरोन, मैजे सांगत आसले मिरियामुस मैजे विरोध उलयतात. पळया उलयत आसतना न्ही मैजेक कोणें विसरलो? सरस्परान. देखून मैजे विरोध उलयत आसतना पळया मैजेक कितें उलयतात ते सरस्परान आयकलें म्हणून देवाचें उतार सांगता. सरस्परान आयकलें आनी सरस्परान आयकून कितें जालें पळया. तांणी व्हडलें कांय वायट करूंक ना, तांणी मैजेक कांय वायट करूंक ना, पूण मैजे विरोध ती उलयली. आनी ते जाला पळया नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 9 and 10. गणनशास्त्र अवस्वर 12 वोळ 9 आनी 10. देखून सर्वेस्पराक तांचे विरोध पेटलो, तो थंय सो गेलो. पळया सरस्परस राग तांचे विरोध पेटलो. कित्या खातीर म्हळ्यार हे म्हजे विरोध रावल्यात म्हणून सरस्परस राग आरोनाचेर आनी मिरियामाचेर पेटलो. आनी तो थंय सो गेलो आनी तंबा वयले खूब पयस सरतस मिरियाम थंय कोडकान जावन उबी आसली. हिमा परी ती दोवी जाल्ली. आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी करेन्स ती कोडकान जाल्ली. पळया ती कितें जाली म्हळ्यार कोडकारन जाली. कोड तिका लागलें, कोडाची पिडा तिका आयली. तिणें कांय वायट करूंक ना. तिणें मैजेक विरोध ती उलयली. मैजे कुश म्हणल्यार देशाच्या स्त्रियेला कित्याक लग्न जाला म्हणून ती एका रितीन दुस जाली म्हणयेत. आनी आमच्या लागीं देव उलयता, मैजा लागीं मात्र न्हय, आमच्या लागीं उलयता, आमकांय सगळें कळीत आसा म्हणून ती मैजे विरोध रावतना पळया सरस्पर त्या कुप्पाच्या खांब्यार पार थंयसर देंवोन येता. मैजेक आनी आरोनाक आनी मिरियामाक आपयता आनी सांगता. म्हणजे पळया सत्राय दिता तुमी, हांव तुमच्या लागीं उलयतां पूण मैजे लागीं मुखामुखी उलयतां. ताका हांवें विसरून काडला, ताका हांवें नेमला, मुखेली जावन फुडारी जावन हांवें नेमला म्हणून सांगता आसतना पळया त्या पातकां खातीर ताचे विरोध रावल्ल्या खातीर देव मिरियामाक कोड लागाशें करता. ती सगळी दोवी जाली, कोडकारन जाली, पिडेस्त जाली.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता कोणी एकलो देवाक संपूर्ण समर्पित जाला जाल्यार या खरेंच देवाची सेवा करना आसा जाल्यार कोणी तो जावन दी देवाची सेवा करना आसा जाल्यार देवाचे वाटेन सरून आसा जाल्यार ताचे विरोध कोण गेल्यार पळया कश्ट येतले. देखून पळया मिरियाम हांगासर कोडकारन जाली. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या जिणेन देवान कितलें पुरा बरें करूंक ना. देखून सर घडीत आनी देवाक आमी अर्गां दिसय. इस्रायल लोकां बरी आमी गुणगुणचे न्हय या पुरपुरचे न्हय. पळया तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळू 18. 1 Thessalonica chapter 5 verse 18. सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. देखून देवा कितें जाय आमचे तावन कांयच नाका. सर घडीत आनी आमी देवाक अर्गां दिवया. बरें या वायट, सुख या दूख, संतोष या निरासपण या उल्हास कितेंय आसूं आमच्या जिणेंत सर घडीत आनी आमी देवाक अर्गां दिवया. आज आमी सकाळीं उठल्या न्ही, सकाळीं आमी उठल्या आमच्या कुडींत स्वास आसा आमी संतोष पावया. आमी हांगासर कंतीन बेजारायन बसचे नाका. उल्हासान आमी आज आयचो दीस आमी संतोष पावया. देखून देवान आमकां दीस दिला कंतीन आसूंक न्हय, बेजारेन आसूंक न्हय, निराश जावन जियोंक न्हय, या वायटांत पडोंक न्हय. बगार संतोशान आमी ताका अर्गां दिवंक. क्रिस्त जेजूचे एकवटांत आसावन तर मात्र आमी जेजूक वळखातावन तर जेजूस आमी खरेंच मोग करतावन तर आमी ताका अर्गां दिजे. सर घडीतांनी जायती घडीत आमच्या जिणेन घडल्यांत आनी मुखारी बरें या वायट घडटली. पूण सर घडीतांनी आमी देवाक अर्गां दिसय. कित्या खातीर म्हळ्यार तो आमच्या सांगाता सदांच रावून आमकां तो आदार जावन आसा. देखून आमी जेजूचे एकवटांत आसावन थर मात्र हें जाता जेजूचे एकवटांत नासलेले अर्गां दिनात ती दुर्सातात. कश्ट कित्याक आयले, मरण कित्याक आयली, पिडा कित्याक आयले म्हणून जेजूचे एकवटांत कोण नांत पळया, कोण जेजूक वळखणांत पळया ती दुर्सातात. पूण जेजूक वळखाल्ली दुर्सानांत, जेजूक वळखाल्ली केन्नाच देवा विरोध गुणगुणांत बगार देवाक अर्गां दिवंक शकतात. देखून पळया आमच्या जिणेंत न्ही देवाक आमी अर्गां दिता जाल्यार हाचें कारण जावन आसा जेजूक आमी वळखल्या, जेजूच्या एकवटांत आमी आसा हेंच कारण. देखून ताका अर्गां दिवंक आमी खुशीवरी जाय. देखून पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळू 20. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 20. तुमकां लाभलेल्या सर उपकारा खातीर आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवा बापाक एक दीस मात्र अर्गां दिया न्ही, काळी शुक्रारा मात्र अर्गां दिया म्हणून सांगना, या केवळ सोनवारा मात्र अर्गां दिया म्हणून देवाचे उतार सांगना. सदांच अर्गां दिया. अरे घडी अर्गां दिया, सकाळीं उठिल्ल्या घडी अर्गां दिया, सांज जाल्यार देवाक अर्गां दिया. देखून हर एका वेळार अर्गां दिया. सर घडीतांनी ताणें केल्ल्या उपकारां खातीर, ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर, ताणें आमकां न्ही आज आमकां कितें दिसता की म्हळ्यार बरेपण दिसच्या बदलाक वायट आमकां दिसता. देवान केल्लें बरेपण जायतें आसा, खंयी इल्लेशें वायट आसा, खंयी इल्लेशें उणेपण आसा, खंयी इल्लेशें सुखी आसात, त्यो मात्र आमकां दिसतात. देवान केल्लें जायतें बरेपण आमकां दिसना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता सर घडीतांनी अर्गां दिया जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेल्यांक. देखून सर घडीतांनी सदांच अर्गां दिया, सदांच. देखून ताका अर्गां दिता आसतना पळया तो आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हणून आमकां भोगतलें. आमी केवळ न्ही मागचें मात्र न्ही ताका अर्गां दिसय. ताका आमकां भोगता देव सदांच म्हजे सांगात आसा, म्हजे सांगाता तो सोलोवन आसा, म्हाका तो सांबाळून आसा, म्हाका ताणें उखळून धरलां. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी न्ही कितेंय आमी काम करता जाल्यार संवसारांत खंयचेंय तें काम जावन दी खंयचेंय काम न्ही ह्या भुमींत खंयचेंय काम आमी करता जाल्यार तें काम आमी कशें करी जाय. पळया देवाचे उतार सांगता कोलोस्यकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वोळू 20 आनी 3. कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 23. तुमी करतात तें हर एक काम मनशा पासत न्ही बगार देवा पासत करतात. देखून संतोष बरीत काळजान तें करा.
देखून तुम्ही करता ते हर एक काम मनशा बसवत नाही बघार देवा बसवत करतात देखून संतोष बरीत खाळसाण ते करा देखून हर एक काम हांगासर तुम्ही देवाचे उतार आयकोन आसात देखून हे उतार संतोषान ऐका देवा बसवत म्हणून चिंतून ऐका देवाचे उतार म्हणून चिंतून ऐका कितेंगे हांगासर आज हांव आयला कितेंगे म्हाका अवकाश मेळ्ळो तशें चिंतून बसनाकांत बघार हे काम हे आयकोनचे भाग म्हाका फावो जाला देवान म्हाका फावो केला म्हणून चिंतून ऐका पळया हर एक काम कितें तें काम जावन दी समयाची कसली ती सेवा जावन दी कसलोय तो वावर जावन दी संतोषान करा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता त्या जाला देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता संतोषान खरा म्हणून आज दुखीन करतले देवाक नाकांत कंतीन बेजारेन नेंगी कालेंगी एक आसा कायदो आसा म्हण करतले देवाक नाकांत बघार संतोषान करतले देवाक जाय मोगान करतले देवाक जाय कळतेपणान करतले देवाक जाय प्रामाणीकपणान ताची सेवा करतले देवाक जाय देखून तसल्यांक देव सोदून आसा तसल्यांक देव वेंचता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हर एक काम मनशा बसत आमी करिना बघार देवा बसत आमी करता देव आमकां पळयता देखून ताच्या दिश्टीन आमी कशें आसा देखून ताका मानूच्या खातीर आमी करया आमी मागची गरज पडची ना म्हाका कितें जाय म्हूण विचारची गरज पडची ना आमी मागच्या पयलेच देव आमकां दितलो ताचो आदार आमकां दितलो ताचो आसरो आमकां दितलो ताचो सांगात आमकां दितलो ताचो मोग आमकां तो सदांच दितलो देखून ताका आमी मानूंक आमी कुशी व्हरया ताचे खातीर म्हणून आमी करया देखून देवाचे उतार आमकां सांगता पळया पूण इस्रायल लोक नेंगी तो दारूण लोक म्हणयेत एका रितीन तांकां म्हणजे कश्ट येताना देवाक दुर्सातलो लोक तो जावन आसलो देवाक तो पुरपुरतलो म्हणजे कश्ट येताना नेंगी तोगी होगी आमीच म्हणून तांचेरच विश्वास दवरतलो पळया गणनसो बूक अवस्वर 11 वोळू 1 आणि 2 नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 1 and 2 लोक सर्वेस्पराक आयकसारके शीण उलोवंक लागलो पळया तो लोक सर्वेस्पराक आयकसारके शीण म्हणजे दुर्सोंक लागलो एका रितीन पुरपुरोंक लागलो गुणगुणोंक लागलो सर्वेस्परान तो आयकलो ताचो क्रोध पेटलो आनी सर्वेस्पराचो उजो तांचे मदें जळ्ळो ताणें शिबिराचे एके कुशीचो नाश केलो पळया शिबिराच्या कुशीचो नाश जालो त्या तांणी शीण उलयल्ल्या खातीर सरस्परान शीण आयकलो देखून आमी पळय आमी दुर्साताना नेंगी आमकां कांयच मेळना आमी सगळे होगडायता सगळे आमी होगडायता पळया सरस्पराचो क्रोध तांचेर पेटलो आनी शिबिराच्या कुशीचो नाश जालो देखून पळया थोडे पडी नाश कशें जाता आमी ह्या लोकां बरी पुरपुरतना देखून देवा विरोधच शीण उलोवंक लागलो देखून पळया मुखार सून थंयसर नेंगी मैजेन मागले म्हणटा मुखार कितें म्हणटा लोकान मैजे कडेन विनंती केली आनी मैजेन सर्वेस्परा लागीं मागलें आनी उजो पालवलो मैजेन मागलें लोकांनी विनंती केली म्हणजे उजो पडला आमच्या घरा उजो पडला आमचें घर पेटलां आमी आतां खंय रावचें कितें करचें आमी पूण दुर्साल्ले तांकां कळीत ना शीण उलयले तांकां उगडास ना पूण पळया मैजेन मागलें आनी परत्यान तो क्रोध गेलो परत्यान थंयसर सगळें सारकें जालें सगळें सम जालें देखून देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता पळया लोक शीण उलयता आनी देवाक राग येता पूण परत्यान थंयसर पळया लोक म्हणटा आमी हांगासर अरण्यान कित्याक आसा हांगासर आमकां जाय जाल्लें खावंक ना आमकां जाय जाल्लें बरी ना नेंगी आमकां कम्फर्ट झोन ना आमकां सकड चिंतल्ल्या प्रमाणे सकड मेळना आमकां थंय वचोंक जाय आमकां हें खावंक जाय तें पिवंक जाय आमकां सगळें मेळना आमकां कश्ट जातात आमकां कुडीक दादोसकाय दिवंक जायना पळया तो लोक कितें करता त्याच अवस्वरांत वोळ 4 तावण 6 पर्यंत नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 4 to 6 लोकां बराबर आयिल्ले विदेशी काणा कितले आशेताले की इस्रायलितांनी लेगून शीण उलोवंक सुरू केलें पळया खाणाक इतले आशे येतले खाणाची आशा इतले आशे येतले तांकां मेळनातलेले नेंगी आतां शहरांत आसलेल्यांक पुरा सगळें मेळटा तेंच हल्ल्यांत गी आनी खंयगी पयसो आसलेल्यांक मेळना ह्या रानांत आसलेल्यांक कांय मेळना शहरांत पयसो आसल्यांक मेळना त्याच रितीन पळया थंयसर रानांत त्या अरण्यांत त्या मरुभुमींत तांकां
चिंतल्ले खाण आशेल्ले खाण तांकां मेळना मेळनातलेल्या वेळार दुर्सातात पळया मुखार तांणी म्हळें आमकां खावंक इल्लें मांस आसलें जाल्यार आमी इजिप्तांत फुंक्याक मासली तवशीं काळगां चिपटां पियाव आनी लसूण खावन आसल्याव पूण आतां आमी हांगा कांयच नासता सुकतांव मान्ना शिवाय हेर कितेंच सांगा पळोवंक मेळना पळय हांगासर मण्णा मात्र आसा सकाळी मण्णा हर एका दिसा मण्णा दुसरें कांयच ना आमकां चिपटां मेळना पियाव मेळना लसूण मेळना मिरसांग मेळना मसली मेळना मास मेळना कांयच मेळना खाली मण्णा मात्र सदांय तेंच काण दुसरें कांय आमकां मेळना नवे नवे कांय मेळना रुचीचें कांय मेळना पळया तो लोक थंयसर दुर्साता म्हणयेत पुरपुरता म्हणयेत देखून पळया वो लोक पुरपुरता आमकां खाण मेळना आमकां रूस जाय आमकां बरें बरें खाण जाय आमकां मेळना पूण त्या मण्णांत नेंगी देवान इतले पौश्टिकांश इतले एक बोळ तांकां जाय जाल्ले सकत घाल्ली की ते तांकां नाका बळयकेचें खाण तांकां नाका तांकां रूस आसलें खाण तांकां जाय ह्या कुडीक कुशालकाय दिवचें तसलें तांकां जाय पूण पळया तो लोक दुर्साता आमकां पियाव मेळना म्हणून या लसूण मेळना म्हणून या आनी चिपटां मेळनात म्हणून देखून पळया आमी तशें जावचें न्हय म्हणून आमकां एक हो दाखलो जावन आसा मुखार सो पर्यंत पूण आतां आमी हांगा कांयच नासता सुकतांव मान्ना शिवाय हेर कितेंच सांगा पळोवंक मेळना मण्णा शिवाय कितेंच आमकां पळोवंक मेळना खाली मण्णा मात्र दुसरें कांयच आमकां पळोवंक मेळना आमी सुकतांव या आमी आशेवन आसांव आमी आशेतांव पूण आमकां मेळना आमी आशेतांव पूण मेळना आमकां मैजे दिना पळया मैजे विरोध आनी सरस्परा विरोध तो लोक उलयता आसतना पळया नेंगी देव तांकां मागीर दिता मागीर सुकणी नेंगी ती सुकणी येवन बसतात म्हणजे ते लोवे येवन ते बसतात आनी ते मास करतात या खातात म्हणयेत पळया देव तांकां हर एका गरजांनी पावता पूण तांकां जाय जाल्लें मेळना तांकां कितें आशे येतात पळया ते तांकां मेळना ते जाल्यार ती दुर्सातात देखून हे दुर्सवणें म्हणजे एक मारेकार म्हणयेत एक गुणगुणचे एक मारेकार पुरपुरचे एक मारेकार देखून पळया त्या वरूच जायतो लोक तो नाश जालो कोण गुणगुणली कोण पुरपुरली कोण दुर्साली ती सकड नाश जाली ती बसयल्ल्या गांवांक पावोवनात ह्या समृद्धेच्या गांवांक ती पावोवनात पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजून एक उतार आमकां सांगलां माते वसो वांजेल अवस्वर 18 आनी वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 6 कोणी म्हाका सत मानलेल्या ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जायत जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्याचें पेड बांदून ताका दर्याचे गुंडाळींत उडयल्या चड बरें पळया कोणी म्हाका सत मांडलेल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता जाल्यार ताच्या गोमट्याक दांत्याचे फेड बांदून ताका दर्याचे गुंडाळेंत घालीचे म्हणून पळया जेजू सांगता दांत्याचे पेड म्हळ्यार घटनो न्ही आल्यान वाडटा सो घटनो आतां जावं पुरो मिक्सी आसा तांदूळ गो सकट वाडटा सो घटनो आनी तो बांदून ताका दर्याचे गुंडाळेंत घालीचे म्हणून जेजू सांगता पळया म्हणजे ताचे मोडे सयत वयर येवंक नजो तो कोणाकच दिसो नजो त्या रितीन ताका गुंडाळेंत घालीचे म्हणून जेजू सांगता पळया फातका कारण जातेल्यांक देखून फातकाक कारण जावं नजो ल्हाना पैकी एकल्याक सयत जेजूक सत मांडलेल्या कोणाकच कोणी फातका कारण जाता जाल्यार या देवातान पयस करता जाल्यार ताच्या गोमठ्याक दांत्याचो फातर बांदून ताका दर्याचे गुंडाळेंत घालीचे म्हणून जेजू सांगता देखून पळया न्हेंगे म्हणजे जेजू अवकाश दिता एकच पटी व्हरून तशें करिना एकच पटी ताका घाला व्हरून तशें जेजून कोणाक सांगोना पूण एक सत्राय आसा त्या रितीन देखून पळया जुदासा विशयान जेजून सांगलें आसा न्ही जुदास जल्म घुसून नातलो जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणून कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही तो नाश जाता देखून पळया हांगासर जेजू सांगता नाशाक कारण जातेल्यांक फातकाक कारण जातेल्यांक वायटाक वडतेल्याक म्हणजे देवातान पयस करतेल्याक देखूनच देवाचे उतार सांगता पळया तो इस्रायल लोक कितें जालो निर्गमन बूक अवस्वर 14 वोळ 11 तावन 14
थंयसर पळया फारवो राय थंयसर तो लोक येता वयसरून येता आपल्या गांवांक म्हणल्यार बरी धांवण म्हणल्यार बरी तो येता म्हणजे आमी आमच्या गांवांक पावता म्हणून चिंतून येता पूण मुखार दर्यो आसा आतां कशें वेचें फाटल्यान फारवो आसा तेदाला लोक पळया लोकांचो मनोभाव कितें जाता पळया लोक कशे थोडो लोक कशे दुर्साता पळया आमी आयकुया तांणी मोयचेक म्हळें इजिप्तांत फोंड नात म्हूण तुवें आमकां ह्या अरण्यान मरोंक हाडल्याय पळया कशें उलयता आमकां फोंड नात म्हणून तुवें आमकां अरण्यान मरोंक हाडलां गी हांगासर आमी इजिप्तांत आसते आसल्या हांगासर ते कित्याक हाडलाय मरोंक हाडलाय गी फोंड नात सेमेस्त्री ना म्हणून हांगासर तुवें आमकां हाडलाय गी आमकां इजिप्तांतली भायर हाडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय आमकां इजिप्तांतली भायर हाडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय आमकां भायर हाडलय पूण आतां कितें करचें फारो आमकां खंडीत धरतलो तो फाटल्यानूच आसा आतां तो खंडीत आमकां धरता खंडीत आमकां तो परत्यान आतां लागडच काडटा म्हणयेत तो पयलेच रागान आसा हांवें कशें सोडलें पूण सोडून नजो आसलें म्हणून रागान आसा म्हणून लोक उलयता आमकां आमचे इतल्याक सोड आमी इजिप्तकाराची सेवा करतले अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक नावे आमी इजिप्तांत आसतना सांगूंक नावे आमी तुजी सेवा करतले आमी तुका बऱ्या रितीन पळयतले म्हणून सांगूंक नावे आमी ह्या अरण्यान मरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें अरण्यांत आमी मरच्या बदलाक इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार बरें आसलें त्या गुलामपणांत आसल्यार कितें जालें त्या बंदडेंत आसल्यार कितें जालें थंयसरच आमी सेवा केल्ली जाल्यार कितलें बरें आसलें पळया तांकां बरेंपण दिसना तांकां गुलामपणूच पसंद जाता तांकां गुलामपणूच जाय आजय पळया जायत्या लोकांक नेंगी गुलामपणूच जाय सुटका नाका ते इजिप्तांतले भायर येवचें नाका देखून पळय हांगासरी हो लोक सांगता आमी थंयसर आसले हांव जाल्यार बरें आसतें आसलें आमकां पोंड मेळतें आसलें आमकां बरें खाण जेवण मेळतें आसलें आमकां सकड वेळा वेळार मेळतें आसलें म्हणून तो लोक पळया थंयसर मैजेक दुर्साता म्हणयेत आतां आमकां खंडीत लगड काडटात म्हणून देखून मुखार मोयचेन जाप दिली भिये नाकात थीर रावा आनी सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात भिये नाकांत थीर रावा देखून घट रावा देवाचे उतर आमकां हर एकल्याक हें जावन आसा थीर रावा घट रावा भिये नाकांत सरस्पर तुमकां सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हणून तुमी देखतल्यात देव आमकां सोडोवच्या खातीर सोडोवंक तो आशेता कोणी बंद पसंद आसचे देवाक पसंद ना कोणी गुलामपणांत आसचे देवाक पसंद ना कोणी नाच जावचे देवाक पसंद ना देखून देव सोडोवंक आशेता हांगासरी पळया देव सोडोवंक आशेता गुलामपणांत ते सोडोवंक आशेता देखून थीर रावा घट रावा देखून आमी थीर रावची गरज घट रावची गरज ह्या जेजू क्रिस्तांत आमी थीर रावची गरज जेजू क्रिस्तांत आमी घट रावची गरज म्हणजे देवाचे उतार सत्पाणची गरज देखून थीर रावा आमचे मौन थीर आसूं दी आमचे काळीज थीर आसूं दी आमचे मौन थीर ना जाल्यार सकड नेंगी अस्तव्यस्त जाता सकडी मोडून पडटा म्हणयेत देखून थीर रावा म्हणून तो धैर्य दिता पळया फारव फाटल्यान आसूं दी नेंगी तो केदो व्हडलो बळवून जावन आसूं दी पूण त्या फारव्याक नेंगी पदवी आसलो एकलो आसा फारवेचेर पदवी आसलो एकलो आसा वो तांबड्या दर्या मुखार हांगासर पर्यंत हाडलेलो एकलो आसा दर्यो उतरवचो एकलो आसा आमकां शाबीत वर्सो एकलो आसा देखून धीर रावा भिये नाकांत म्हणून देवाचे उतार सांगता मुखार सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा म्हळ्यार ताचेर नेंगी ताच्या हातांत विश्वास दवरा शांत रावा गुणगुण नाकांत या पुरपूर नाकांत शांत रावा पुरो म्हणजे शांत रावा म्हणून सांगता भिये नाकांत थीर रावा आनी शांत रावा सरस्पर तुमकां सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हणून तुमी देखतल्यात देव आमकां सोडयता देखून ताका लागीं सरतना तो आमकां सोडयता देखून आमी पळया ह्या संवसारांत नेंगी गुलामपणांत आसलेल्यांक सोडयता सरस्पर देखून शांत रावा देखून आमी शांत आसतना म्हणजे शांत म्हळ्यार कितें ताचेर विश्वास आमी दवरता आसतना
ताच्या उतराचेर विश्वास आमी दवरून जियेत आसतना, तसो खरेंच मोग करता आसतना तो खंडीत आमकां जैत जोड दिता. हर एका विघ्नांतले जैत जोड दिवंक शकता. देखून पळया, तुमी भियेनाकात म्हूण सांगता. उपरांत नेंगी तांबडो दर्यो आसलो तो म्हणजे 2 भाग कर्ण म्हणल्यार बरी. सुक्या धरणे वयल्यान आपल्या परजेक तो चलयता, उतरयता म्हणून सांगयेत. पूण फाराव येता, धरूंक येता ताका नेंगी कशें तरी हांव एक निमाणे घडये जाल्यार नाश करता म्हणून येता. पूण जाल्यार पळया तो आनी तुजे सगळे सैनीक नाश जातात, सगळे नाश जातात, बुडोवन वेतात. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमी शांत रावतना म्हणजे ताचेर विश्वास आमी दवरता आसतना तो आमकां उतरोवंक शकता. केदे व्हडल्या कश्टांतलें तो उतरोवंक शकता. देखून देवाचें उतर कितें सांगता पळया. आनी एक फावटी नेंगी तांचे पयण लांब पयण म्हणून सांगयेत. आतां एका दिसाचे पयण जाल्यार व्हड न्हय, नेंगी एका म्हयन्याचे पयण जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, एका वर्साचे पयण जाल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण हे पयण म्हळ्यार एक लांब दीर्घ प्रयाण म्हणयेत. एक लांब अवधेचे पयण ते रानांतल्यान आनी शार म्हणजे त्या कश्टांच्या त्या वाटे वयल्यान तांचे पयण. देखून त्या पयणा वेळार सबार तांकां कश्ट येतात, सबार रितीने तांची परिक्षा जाता, सबार रितीने म्हणयेत देव तांकां पळयता, आदार दिता, सांगात दिता. पूण तो लोक पळया, कश्ट येता आसतना देवाक दुर्साता, सुख येता आसतना म्हणजे ते जाल्यार देवाक वळखाता म्हणून सांगयेत. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता ती मारा म्हणल्या कडेन येता. थंयसर आयलेल्या वेळार तांकां उदक ना, उदक आसा पूण उदक कोडू आसा, कोडू उदक पिवंक जायना. देखून तांकां रुचीक उदक जाय, गोड उदक जाय, ते कोडू उदक पिवंक जायना. ते जाल्यार तो लोक पळया थंयसर दुर्साता म्हणून सांगयेत. आमी आयकुया निर्गमनस बूक अवस्वर 15 वळ 20 आनी 2 तावण 20 आनी 6 पर्यंत. Exodus chapter 15 verse 22 to 26. मोइजेन इस्रायल लोकांक तांबड्या दर्यांतली भायर व्हेली आनी ती सोरा अरण्याचे वाटेन गेली. 3 दीस तांणी अरण्यांत पयण केलें पूण तांकां उदक मेळ्ळें ना. तांकां उदक मेळो ना. तांणी पयण केलें, त्या अरण्यांत पयण केलें पूण तांकां उदक मेळो ना. नेंगी आमकां एक घडी उदक मेळना जाल्यार या नेंगी दिसाक एक पटी तरी उदक मेळना जाल्यार कशें जायत. पूण तांकां उदक मेळोंक ना. तांकां मात्र न्हय, तांच्या मनजाती आसात, तांचे सकट आसा, पूण मनजातीक उदक जाय, तांकां उदक जाय. देखून तांकां उदक मेळोंक ना. उदक मेळनासलेल्या वेळार तो लोक कितें जाता पळया. नेंगी आमकां कुडीक नेंगी खाण नासतना, जेवण नासतना मनीस वाचोवंक शकता की ना. आतां जेवण ना, खाण ना जाल्यार वाचोवंक शकता, जायतो वेळ वाचोवंक शकता. पूण उदकच ना जाल्यार पळय उदक थंयसर ना जाता. देखून मुखार ती मारा म्हणले कडेन आयली पूण थंयचें उदक कोडू आसलें आनी तें तांच्यान पिवंक जालें ना. देखूनच ताका मारा म्हूण आपयतली. पळया, तांचें उदक कोडू आसलें, उदक गोड नातलें. देखून तांकां तें पिवंकच जालें ना. तांणी पिवंक ट्राय केलें पूण जालें ना. उदक कोडू आसा. नेंगी ताका कोडू आसतना पळया तो लोक कितें करता मुखार. तेन्ना लोक मैजे विरोध शीण उलोवंक लागलो. तेन्ना लोक मैजे विरोध शीण उलोवंक लागलो. कित्या खातीर म्हळ्यार देव नेंगी देव दिसना पूण मैजे तांच्या मुखार आसा, मैजे तांच्या दोळ्यांक दिसता. मैजे विरोध शीण उलोवंक लागलो. कित्याक आमकां भायर हाडलां, आमकां उदक ना, आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे जायना, हे कश्ट कित्याक जाय, हे वावट कित्याक जाय, आमी हांगासर रावता, तूं जाय जाल्यार वचूं नेंगी नाजाल्यार मेजेत ताग येता. अशें पुरा लोक दुरसोंक लागलो, या पुरपुरोंक लागलो, या गुणगुणोंक लागलो मुखार. तांणी म्हणलें आमी कितें पियोवचें. आमी कितें पियोवचें. उदक कोडू आसा, तुवें हांगासर आमकां कित्याक हाडलाय. उदक कोडू आसा, आमी कितें पियोवचें. आमकां पियोंक जायना, आमकां ताण लागता पूण पियोंक जायना मुखार. मोइजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी मैजेन सरस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका एक रुखाडा कुडको दाखयलो. ताणें तो उदकांत उडयलो आनी उदक गोड जालें. पळया, देवाक काम करूंक नेंगी व्हडले व्हडले कांय हातेरांची गरज ना. बगर एक ल्हानसो एक रुखाडोसो कुडको तो त्या कोडू उदकांत उडयलो आनी कोडू उदक आसलें गोड उदक जालें.
पळया आमच्या जिणेंत नेंगी कोडू आसा आमचें जिवीत, या आमच्या जिवितांत समृद्धी ना, या आमच्या जिवितांत कितें एक वायट आसा हें आमकां भायर येवंक जायना जाल्यार पळया देवाक चड वेळ नाका. बघा ताका एकच घडी पावता. हांगासरी पळया उदक कोडू आसलें, काना शहरांत ती नेंगी थंयसर वायन उणो पडलेल्या वेळार जेजून कितें केलें, नेंगी उदक बरा म्हूण सांगलें, पूण गोड करचें काम सरस्पराचें. कोडू आसलें उदक गोड करचें काम सरस्पराचें, पूण उदक भरचें काम मात्र आमचें. उतार आयकोवचें काम आमचें, उतराक कळतेमान घालचें काम आमचें, पूण आमकां गोड करचें, आमकां सुफोळ करचें काम तें सरस्पराचें जावन आसा. हांगासरी पळया तेंच जालें. कोडू आसलें उदकाचेर रुकाडाचो कुडको घालतना तें उदक गोड जालें. देखून पळय आमचें जिवीत देव गोड करूंक शकता आनी आशेता तो. देखून मुखार ते सुवातेर सर्वेस्परान तांकां एक कायदो दिलो आनी सांगतास ते सुवातेर ताणें तांची परिक्षा केली. ताणें तांची परीक्षा केली म्हणजे टेस्ट केली, परीक्षा केली तांची. म्हणजे हो लोक म्हाका प्रामाणीक रावता गी, या म्हाका म्हजो उगडास करता गी म्हणून ताणें परीक्षा केली. आज देव नेंगी देव थोडे पडी दिता, पूण आमकां परीक्षा करता. आमी कशें खंयच्यासोय उपेग करता तें पळयता. देखून देवान तांची परीक्षा केली, साबार पोटी केली. देखून मुखार ताणें तांकां म्हणलें, सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार, ताचे दिश्टीक सारकें म्हूण दिसता ते करशात जाल्यार, आनी ताच्या आज्ञांक कान दिवन ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार, इजिप्ताचेर धाडिल्ली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना, कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता. देखून ताच्या आज्ञाक आमी खाण दिता जाल्यार, ताचे उतर आमी नम्रतेन घेता जाल्यार पळया हांगासर हांव तो सरस्पर जो तुमकां बरी करता. देखून देव आमकां बरें करूंक आशेता, पूण ताच्या उतरांक आमी खाण दिता जाल्यार, ताच्या उतरांक आमी मान दिता जाल्यार पळया देव आमकां बरें करूंक शकता. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, म्हज्या कायद्यांक म्हज्या आज्ञांक तुमी पाळो दिशात जाल्यार हांव बरें करता. देखून तांणी पळया तांकां कितले बडी सांगलें नेंगी. देखून तांकां कितले बडी सांगल्यार एका रितीन म्हणयत तो लोक धारून काळजाचो लोक, म्हणजे हट्टी काळजाचो लोक, म्हणजे तांचे काळीज धरून आसलें. देखून तो शीण उलयतालो, देखून तो देवा विरोधूच रावलो म्हणयत. देवाकच तांणी नेंगी उगडास विसरून सोडलो. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, ताका तुमी आयकशात जाल्यार. परत्यान 20 आनी 26 वळ आयकुया. 26 ताणें तांकां म्हणलें, सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार, ताचे दिश्टीक सारकें म्हूण दिसता तें करशात जाल्यार, आनी ताच्या आज्ञांक कान दिवन ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार, इजिप्ताचेर धाडिल्ली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना, कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता. देखून पळया ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना. खेदाला म्हज्या आज्ञांक तुमी खाण दिशात जाल्यार. देखून ख्यास्त आमचे तन पयस वता. ताच्या आज्ञांक आमी खाण दितना, ताच्या उतराक आमी खाण दितना ख्यास्त पयस वता. ख्यास्त आमकां रेवड घालूंक शकना, ख्यास्त आमचे तन पयस वेतली. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, ताच्या आज्ञांक खाण दिशात जाल्यार हांव तो सरस्पर तुमकां बरें करता. देखून देव आमकां बरें करता ताच्या आज्ञांक खाण दितना. देखून ताची आज्ञा आमी कितलें खाण दिता पळया, तितले चड आमी वायट आसली बरी जाता. देखून आमचे धरून आसले काळीज मोवाळ जावंक शकता, या वायट आसले काळीज नितळ जावंक शकता. देखून ताच्या आज्ञांक खाण दितना पूण पळया हो लोक कितें जाता. साबार पोटी नेंगी मैजे सांगता, तुमी म्हजे विरोध उलयतात, पूण तुमी म्हजे विरोध उलयनात, तुमी सरस्पर विरोधूच गुणगुणून आसात म्हणून सांगता. पळया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16 वळ 7 आनी 8. एक्झोडस चॅप्टर 16 वर्स 7 and 8. फाल्यां सकाळीं सर्वेस्पराची महिमा तुमी देखतल्यात, कित्याक ताचे विरोध तुमी उलयिल्लो तो शीण ताणें आयकला. तुमी फाल्यां सरस्पराची महिमा देखतल्यात, पूण तुमी ताचे विरोध शीण उलयला. तुमी ताचे विरोध तुमी उलयल्यात, ते सरस्परान आयकला.
देखून पळया आमी उलयल्ले नेंगी कोणी आयकना जाल्यार सरस्पर आयकता देखून सरस्परान आयकलां आमचे विरोध तुमी शीण उलोवंक आमी कोण आमचे विरोध शीण उलोवंक आमी कोण आमचे विरोध तुमी उलयतात आमी कोण आमी कोणूच कांयच न्ही मोइजे नेंगी तो बकऱ्यांक सोरोवन आसलो ताका कितें गरज आसली इस्रायल पडजेक हांव लिडर तुमी पुरा म्हज्या फाटल्यान या म्हणून ताका कितें गरज आसली तो बकऱ्यांक सोरोवन आसलो मनीस नेंगी ताका तेंचे काम कर राव येत आसलें पूण पळया देवान ताका विसरलें ताका देवान विसरलें देखून आमी कोण आमचे विरोध तुमी उलयतात शीन आमचे विरोध तुमी उलोवन आसात आमी कोणूच न्ही हे सगळे करता सरस्पर म्हणून सांगता मुखार आनी मोइचेन म्हळें सांजेर सर्वेस्पोर तुमकां खावंक मांस दितलो आनी सकाळीं तुमकां उंड्यान दादोशी करतलो कित्याक सर्वेस्परान तुमचो शीण आयकला तर आमी कोण तुमचो शीण आमचे विरोध न्ही बगार सर्वेस्परा विरोध देखून पळया तुमचो शीण आमचे विरोध न्ही बगार तो सरस्परा विरोधूच जावन आसा देखून तुमी आमचे विरोध उलयनात आमचे विरोध तुमी रावनात बगार तुमी सरस्परा विरोधूच रावतात म्हणून सांगता देखून पळया तो लोक नेंगी तो एक धरून लोक देखून तो म्हणटा सरस्परा विरोधूच तुमी उलोवन आसात सरस्पराकच तुमी तिरस्कार करना आसात ताच्या सक्तेचेर तुमी फातयेनात देखून पळया तो लोक कितले तांकां लाभल्यार कितले तांकां मेल्ल्यार तृप्त नातुरलो कितले तांकां देवान आदार दिल्यार तृप्त नातुरलो देखून आमी तशें जावचें न्ही देवान आमकां कितले दिवंक ना नेंगी आज आमचे लागीं कितले आसा पळया आमकां ताणें कितले दिलां जावं दी आमकां समाधान जावं दी आमकां ह्या संवसारांत जियोंक सगळें ताणें दिलां आमकां कळीत आसा आमकां हर एकल्या कळीत आसा देवान कितें सगळें आमकां दिलां म्हणून आमकां कळीत आसा आमच्या अंतस्करणाक कळीत आसा देखून त्या देवाक आमी अर्गां दिवचें बरें पूण हांगासर वो लोक पळया देवाक तो अर्गां दिना ह्या देवाच्या सक्तेचेर तो फातयेना बगार आपणें कितें करता पळया तेंच सारकें म्हणून चिंता आनी देवा विरोध तो गुणगुणता देखून देवाचे उतार कितें सांगता पळया एक पडी देशाची खोबार काडूंक खानान देशाची नेंगी दूध आनी मोवाळसो देश सोबीत देश समृद्धसो देश त्या देशाची खोबार काडूंक म्हणजे कुळयेंतल्या जायत्या जाणांक नेंगी 12 कुळयेंतल्या एकल्याक विंचून प्रत्येक तरान थंयसर धाडतात आनी त्या धाडलेल्या वेळार पळया 10 जण सांगतात म्हणजे तो देश बरो आसा समृद्ध आसा बरो आसा सकड खाण आसा फळां आसा सगळें आसा दूध आनी न्हंय खरेंच वाळटा दूध आनी मोव वाळटा पूण कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर आसले मनीस मात्र ते धरून म्हणजे ते बळवंत मनीस ते रक्षा बरी आसात आनाकी म्हणल्यार रक्षाची संतत आसा आनी तांचे विरोध रावोंक आमच्यान जावचें ना आमी ल्हानशा देंप्या बरी दिसता तांचे मुखार नेंगे देंपो आमी पळयला गी कसो आसा न्ही ल्हान आसा ताका मारल्यार तो मरता तशें आमकां बगता तांच्या मुखार आमी रावतना व्हडले दैत्य मनीस ते रक्षाच्या म्हणजे त्या रितीन ते दिसतात पळया तो लोक 10 जण ह्या रितीन उलयतात दुर्सन म्हणल्यार बरी उलयतात देवाच्या सक्तेचेर ते फातयेनात पळया आमी आयकुया Numbers chapter 13 verse 25 गणनशास्त्र अवस्वर 13 वोळ 20 आनी 5 40 दीस काबार जाताच ते त्या देशाची खबर काडून पाटी आयले 40 दीस खबर काडून गेल्ले म्हणजे तो देश पळोवंक ते गेल्ले त्या देशांत कितें पुरो आसा तो देश आमच्या सुवादीन देवान दिला म्हणून सांगता नेंगी सरस्पर तो देश कसो आसा आमी वचून पळयसय म्हणून ते गेल्ले आनी सकड पाटी आयले मुखार आनी तांणी पारानाच्या अरण्याच्या कादेशान असलेल्या मोइजेक आनी आरोनाक सोदून काडले आपणे हाडली सगळी खबर तांणी तांकां आनी सगळ्या समुदायाक सांगली पळया सगळी खबर काडूंक तांकां धाडले देखून सगळी खबर तांणी आरोनाक सांगली आनी थंयसर आसलेल्यांक सांगली सगळी खबर तांणी दिली असो आसा देश म्हणून सांगलें आनी त्या देशाच्यो फळ वस्तू तांकां दाखयल्यो त्या देशाच्यो फळ वस्तू दाखयल्यो म्हणजे फळां अशें आसात इतली बरी आसात म्हणून फळ वस्तू दाखयल्यो तांणी मोइजेक सांगलें तुवें आमकां धाडल्या त्या देशाक आमी गेल्ल्या तातूंत खरेंच दूद
आनी मोव वाळटा आनी हांगा आसात तांतल्यो फळ वस्तू. पळया दाखयतात हे खबर काडून गेल्ले दाखयतात हांगा आसात फळ वस्तू, हांगा आसात आमचे लागीं, आमी गेल्ले हांव त्या देशाची खबर काडूंक म्हणून ते दाखयतात. पळया थंयसर मुखार. पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक बलिश्ट आसा. तांच्या शहरा भोंवतणी कोटी बांदल्यान. तांच्या शहरा भोंवतणी कोटी बांदल्यांत. नेंगी हांगासर चीनाचे ते एक कोटे आसा नेंगी, चीना देशाच्यांनी बांदिल्ले. म्हणजे व्हडले कोटे, म्हणजे व्हडली व्हडली कोटी बांदल्यांत, व्हडले व्हडले बुरूज बांदल्यात म्हणून सांगतात मुखार. आनी ती भोव व्हड आसात. तितलेंच न्हय, आमी थंय आनाकाची संतत पळयली. आमी थंय आनाकाची म्हणजे दैत्य मनशांची संतत आमी पळयली. अमालेकीत नेगेबाचे सुवातेर वस्ती करतात. हित्तीत, जेबुजीत आनी आमोरीत दोंगराळ प्रदेशांत, कानानगार दर्यावेळेर आनी जोर्दान न्हंयचे तडीर. म्हणजे सकड खंयसर वस्ती करना आसात. कोण कसलो लोक खंयसर वस्ती करना आसा म्हणून हांगासर पळय हे सकड सांगतात, सविस्तार रितीन सांगतात. असलो लोक असल्या जाग्यार आसा. थोडो लोक कानान देशांत न्हंयच्या तडीर आसा, दर्या तडीर आसा आनी खंय आसा म्हूण सगळे थंयसर सांगतात. म्हणजे खबर सारक्या रितीन दितात मुखार. मयचे भोंवतणी जमो जाल्ल्या लोकांक समाधान करचे खातीर कालेबान म्हळें, आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय, आमच्यान ते जाता. पळय हांगासर कालेब म्हणलो, तोय खबर काडूंक गेल्लो. तोय तांच्या मदलो एकलो, 12 कुळयां मदलो एकलो जावन आसलो. आनी तो सांगता आमच्यान तो देश स्वाधीन करूंक जाता. तो देश जावं पुरो थंयसर दैत्य आसात, जावं पुरो थंयसर राक्षा बरी मनीस आसात, पूण आमच्यान तो स्वाधीन करूंक जाता. आमकां तो मेळटा, आमकां तो फावो जाता. पळया कालेब म्हणगे देवाचेर पाती येता, देवाचेर पातयेन उलयता, तसो भावार्थ उलयता, तसो बरोसो तो उलयता. पूण हेर लोक सांगतात खबर बरें करून काडल्या, पूण तांचो विश्वास ना, तांची पातयेनी ना. आपूण त्या देशाक वेथयल्या म्हणलो बरोसो तांकां ना. आपूण त्या देशांत पांय दवरता म्हणली ती खात्री तांकां ना. पूण कालेबाक ती खात्री आसा, तो भावार्थ आसा, तो देवाचेर पाती येता. म्हाका तो देश पळोवंक फावो जाता आनी आमी थंयसर वेथयल्या म्हणून तो पळया धैर्यान तो उलयता. देखून आमी पळया आमी संवसारांत आसल्यार नेंगी आमी त्या बसयल्ल्या गांवांक म्हणजे त्या सरस्परा सरशी आमी वेथयल्या म्हणून त्या बरोवशान आमी जियेता. देखूनच देवाचे उतार सांगता मुखार, तातूंत मुखार. पूण ताचे बराबर गेल्ल्या मनशांनी जाप दिली, त्या लोकां विरोध झुजोवंक आमच्यान जावचें ना. त्या लोकां विरोध रावंक आमच्यान जावचें ना. आमी कितलेय प्रयत्न केल्यार आमच्यान जावचें ना. कित्याक आमी नेंगी आमच्या लागीं बळ ना, आमच्या लागीं सकत ना, आमच्या लागीं तांचे बरी तसले बळ ना, आमच्यान जावचें ना. पळया ते आपल्याच बळाचेर पाती येतात. आपणाक सकत ना म्हणून ते चिंतात, पूण आपणाक कोणें तो देश बसयला म्हणलें ते चिंतिनात. ते समजून घेवंक वचनात. बगर आपलेंच बळ. देखूनच देवाचे उतार साबार कडेन सांगता नेंगी तुमच्याच बुदवंत्याचेर पातयेनी दवरिनाकांत म्हणून. कित्याक सांगता आमच्या बळा वरवीं आमकां कितेंच मेळना, आमच्या सक्ते वरवीं आमी कितेंच करूंक जायना, पूण त्या देवाच्या सक्ते वरवीं सगळें करूंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार सांगता मुखार. ते आमचे की चड बलिश्ट आसात अशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशान ते वायट गजाली उलयले. पळया त्या खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशांत वायट गजाली ते उलयले. म्हळ्यार ते बरें उलोवंक नात. खबर काडूंक गेल्ले मनीस वायट उलयती जाल्यार नेंगी, देवान विसलेलेच वायट उलयती जाल्यार, देवान मागलेलेच वायट उलयती जाल्यार, देखून पळया वायट गजाली ते उलोवंक लागले त्या बसयल्ल्या गांवां विशांत. म्हणजे तो देश आमकां मेळना, आमकां सांगुल्लो न्हय तो बरो आसा वय, सकळ समृद्धी आसा वय, पूण आमकां सांगुल्लो गांव न्हय तो, आमकां वचोंक फावो जायना, देखून आमकां ते जावचें ना म्हणून सांगतना पळया कालेब तांकां समाधान करता. कालेब तांकां धैर्य दिता आनी सांगता आमकां तो देश खरेंच मेळटलो, कित्याक सरस्पर आमकां तो फावो करतलो म्हणून. देखून मुखार तांणी म्हळें, आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्या निवास्यांक ग्राशिता. आमी थंय पळयल्लो हर एक मनीस दैत्याघात आसो वय
आमी थंय राक्षसांक पळयले. पळय आमी थंय राक्षसांक पळयले. राक्षसू मनशांक न्ही, राक्षसांक आमी पळयले. म्हळ्यार त्या रितीन ते आसात, तांकां जावं पुरो, शिंगा आसान जावं की पुरो, ह्या आतांत पुरो आतेर आसान जावं की पुरो, काडू मनुश्या बरी ते दिसता जावं की पुरो, भिरांकूळ दिसता जावं की पुरो, देखून आमी राक्षसांक पळयले. आमकां थंयसर वचोंक जावचें ना म्हणून ते भियेतात. ह्या भियाण खांबतात म्हणून सांगयेत. आमी भियेजे सोरेस्पराक, पूण पळयात तो लोक भियेता त्या राक्षसांक, त्या दुस्मनांक भियेता. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता आमी राक्षसांक पळयले म्हणून ते वायट गजाली उलयतात. देखून आमी वायट केन्नाय उलोवचें न्ही, म्हणजे आमकां मेळचें ना, आमकां फावो जावचें ना म्हणून आमी उलोवचें न्ही. देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता पूण कितें जाता गी म्हळ्यार नेंगी ते खबर काडूंक गेल्ले वायट उलयल्यार जोशुआ आनी कालेब मात्र त्या देशा विशयान बरें उलयतात. नेंगी आमकां एक देश आसा, आमकां एक जैत आसा. आतां आमी म्हणटा नेंगी केदारला एक सूख कश्ट म्हणल्यार बरी आसतात गी. नेंगी कश्ट जाल्यार मागीर सूख आनी दूख हे पुरो वांटे जावन वेता. म्हणजे जल्मात आनी मरणा पर्यंत केदारला कश्ट आसनात मनशाक. ते समजून घेतात म्हणजे जावं पुरो आतां आमकां आमची परिक्षा, हे आमचे टेस्ट, पूण ह्या टेस्टा उपरांत आमकां एक जैत आसा म्हणून ते समजून घेतात. देखून आमी आमच्या जिणेंत नेंगी समजून काडगे जाय. म्हणजे कश्ट आसलेल्या वेळार हे कश्ट केदारय आसनात, सासनाक उरनात कश्ट. ते कश्ट आमी उतरून आमी वेता. त्या कश्टा वेळार आमी तीर रावता जाल्यार आमी ते कश्ट उतरून आमी वेता. त्या परिक्षे वेळार आमी तीर रावता जाल्यार आमी उतरून वचोंक शकता. देखून पळया देवाचे उतर आमकां सांगता. देखून त्याच पुस्तकांत नंबर्स चॅप्टर 14 वर्स 1 तावन मुखार, गणनशास्त्र अवस्वर 14 वोळ 1 तावन मुखार. हे आयकून सगळ्या समुदायान बोबाट मारली आनी व्हडल्यान रडणे केलें. सगळी रात लोकांन विलाप केलो. सगळी रात लोकांन विलाप केलो. म्हळ्यार लोकांक आनी बेश्टावन दवरलें. म्हळ्यार आमकां मेळचेंच ना, आमी वेचेच ना, तुमी खंडीत नाश जातल्यात म्हणून लोकांक तांणी बेश्टावन दवरलें म्हणून सांगयेत. दैर दिजे जाल्ल्या मनशांनीच तांकां त्या लोकांक बेश्टावन दवरलें. बुजवण दिजे जाल्ल्या खबर काडूंक गेल्ल्या त्या मनशांनीच त्या लोकांचें दैर सुकयलें आनी तो लोक रडोंक लागलो, विलाप करूंक लागलो. देखून मुखार तेन्ना सर्व इस्रायलितांनी मोइजे आनी आरोना विरोध शीण उसारलो आनी सगळ्या समुदायान म्हणलें आमी इजिप्तांतच मेल्ल्या जाल्यार वा अरण्यात पुणी मेल्ल्या जाल्यार बरें जातें. पळया हे केदारय उलयतात न्ही आमी मेल्ल्या जाल्यार आमी कित्याक जल्मले, आमी मरा जाय, आमी मरा जाय म्हणून. देखून पळय ते निमाणे मेलेच ते अशें कोणें उलयलें पळया ते निमाणे मेलेच. थोडे जण जीवदाळ साबण मेले, सोरोप साबण मेले आनी थोडे जण नेंगी भुंय धरण उक्ते जावन 2 जण मेले. अशें साबा रितीन ते मेले. म्हणजे कोण पळया मराजे म्हणून सांगूनच परत्यान सांगता तो खंडीत नाश जाता. त्याच रितीन वो लोक पळया आमी कित्याक वाचल्या, कित्याक आमी आयल्या म्हणून दुरसोन उलयले लोक निमाणे तो नाश जाता. बसयल्ल्या गांवांक तो पावना. नेंगी मोइजे सयत बसयल्ल्या गांवांक पावना. मोइजे मोदे विश्वास सांगता कडपाक ताणें नेंगी फरमायजे आसलें, मारूंक नासलें. ताचे पयलीं एक फावटी ताणें मारलें, मारूंक सांगलें देवान तुवें मारी जाय त्या जाल्यार उदक येता. आनी एक फावटी देवान सांगलें तुवें मारूंक नजो, केवळ बेत काणगेवन फरमायल्यार पुरो उदक येतलें म्हूण सांगलें. पूण मोइजेन तशें करूंक ना. बगार रागान खडपाक ताणें मारलें. नेंगी मोइजे कितलेक करकर जालें, कितलेक ताका विरार जालें, कितलेक ताका नेंगी करंदाय म्हणल्यार बरी जालें. त्या रागान ताणें खडपाकच मारलें. ताका कोणी दिसोनात, राग तसो कोणाचेर दाखोवचें म्हूण कळो ना, पूण ताणें खडपाक मारलें. आनी त्या वरवीं तोय बसयल्ल्या गांवांक कुडींत पावोंक ना, पूण आत्म्यांत तो एक दीस नेंगी पावला. म्हणजे जेजू रुपांतर जाताना ताबर पर्वतार ताजे सांगाता मोइजे आनी एलिया थंयसर आत्म्यांत ते आशिल्ले. म्हळ्यार जेजू सांगाता ते रावण आशिल्ले जेजू रुपांतर जाताना, पूण कुडींत ताका ते बाग फावो जावना. पूण हांगासर पळया वो लोक उलोवनूच आसा, दुरसोन आसा. देखून आमी दुरसोवचे न्हय म्हणून देवाचे उतर आमकां सांगता. कित्या खातीर म्हळ्यार वो लोक दुरसालो 1 फावटी न्हय, 2 फावटी न्हय, 10 फावटी दुरसालो म्हणून देवाचे उतर आमकां सांगता. नंबर्स चॅप्टर 14 वर्स 22-23.
गणनशास्त्र अवस्वर 14 ओळ 20 आणि 2 आणि 20 आणि 3. म्हजी महिमा आनी इजिप्तान आनी अरण्यान हांवें केल्ल्यो खुणा पळयिल्ल्या आनी येदुळस 10 फावटी म्हजी परिक्षा केल्ल्या आनी म्हजो ताळो आयकनातल्या सर्व मनशां पैकी एकलो पर्यंत हांवें तांच्या पुर्वजाक बसयिल्लो देश देखचो ना. पळया एकलो पर्यंत सुकोण वेसो ना. हांवें सांगला सॉरी हांव इल्लेशें सुकोण घान घेता, हांव इल्लेशें सुकोण घान घेता म्हणून कोणाक जावचें ना. हांवें सांगला वय म्हाका माफ कर, म्हाका कशें तरी एडजस्ट करून व्हर, इल्ले हांव पयशे दिता, म्हजे कडेन इतले पयशे आसात, कोणी कोणाचें कांय चलचें ना. देखून पळय हांगासर सांगता एकलो पर्यंत बसयल्ल्या गांवांक वेसो ना. म्हजे विरोध उलयल्लो, ह्या म्हज्या सक्तेचेर पातेंनी दवरी नातलो. देखून 10 फावटी निंदा केल्ल्या. देखून पळया पूण आतां आमकां अशें जायना. पूण आतां आमकां जेजूची कृपा लाभल्या. देखून आमी पश्चाताप पावतना देव आमकां बक्षिता. पूण हांगासर पळया ह्या लोकांक नेंगी तांकां म्हणजे अवकाशच ना म्हणयेत. तो लोक पळया थंयसर एकलोय बसयल्ल्या गांवांक पावसो ना म्हणून सरस्पर ताका सांगता. देखून आमी यात्रेक आमी जावन आसा नेंगी जावं पुरो आमकां ह्या संवसारांत बसयल्लो गांव ना. संवसारांत आमकां बसयल्लो खंयचोय गांव ना. पूण आमकां एक सर्गीचो एक निवास आसा. त्या सर्गीच्या आमी यात्रेची जावन आसा. सर्गीचे नागरीक आमी जावन आसा. देखून त्या गांवांक आमी पावोंक आसा. त्या लोकांक आसलो गांव ह्या संवसारांत आसतना तो गांव दूद आनी मोव वाळटा तो गांव. पूण आमकां तो गांव न्ही, ताच्या की बरो गांव, ताच्या की उत्तम गांव देवान बसयला. देखून त्या गांवांक आमी पावोंक आसा. त्या गांवांक आमी पावचे जाल्यार आमकां हो एक दाखलो जावन आसा. ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें नेंगी ते एक दाखले आमकां. म्हणजे आमी तशें जावंक नजो, आमी देवाक कशें मानवा जाय म्हणून जाणा जावच्या खातीर. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून जोशुआ आनी कालेब मोरोंक नांत म्हणटा. त्याच अवस्वरांत ओळ 30 आनी 8 नंबर्स चॅप्टर 14 वर्स 38. पूण देशाची खबर काडूंक गेल्ल्या पैकी नूनाचो पूत जोशुआ आनी जेफुन्नेचो पूत कालेब वाचून उरले. पळया नूनाचो पूत जोशुआ आनी जेफुन्नेचो पूत कालेब वाचून उरले. ते वाचले म्हळ्यार ते मरोनांत तांणी बसयल्लो गांव पळयलो. पळया देखून तांणी देवाचेर विश्वास दवरलो मात्र न्ही, ते देवाच्या सक्तेचेर गुणगुणोंक नात या ते दुरसोंक नात. कित्याक कश्ट आमकां, कित्याक हे त्रास, कित्याक आमकां अशें जाता म्हणून ते देवा विरोध उलोवंक नात. देखून तांकां देवान तो गांव पळोवंक फावो केलें. देवान गांव तो बसयल्लो गांव तांणी पळयलो. देखून आमी बसयल्लो गांव पावचे जाल्यार आमकां हो एक दाखलो जावन आसा. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता. आमी आयकल्लें उतर कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 ओळ 10 आनी 11. 1 Corinthians chapter 10 verse 10 and 11. आमी पुरपुरची न्हय, तांचे भितरली थोडी पुरपुरोंक लागली आनी संहार करणार देवदूतान तांकां नास केली. आमी पुरपुरचे न्हय, तांचे बरी आमी पुरपुरचे न्हय. ती पुरपुरली आसूं दी ओडना, तांकां तांचे ती कर्ण जाल्या. पूण आमी तशें पुरपुरचे न्हय, तांकां संहार करणार देवदूतान नास केली. म्हणजे पळया तांकां नास केलें. देवाची कुशी नातली तांकां नास करची. देवान कुशी व्हरूंक ना तांकां नास करूंक, तांकां बचाव करूंक शिवेल्लें. तांकां म्हणजे गुलामपणां ते सोडोवंक मात्र न्हय, तांकां बरें करूंक शिवेल्लें. देखून आज ही देव आमकां बरें करूंक कशी व्हरता, बचाव करूंक कशी व्हरता. आमी नास जावंक नजो म्हणून देवाची कुशी. देखून पळया मुखार. हेरांक एक दाखलो जावचे खातीर हे सगळें तांकां घडलें. हेरांक म्हणजे आमकां सगळ्यांक हो दाखलो जावच्या खातीर हें सगळें घडलें. संवसाराच्या काळांच्या शेवटाक पावलेल्या आमकां सत्राय सांगचे खातीर तें बरोवन घाला. कित्या खातीर बरोवन घाला? काणी म्हणून वाचून वचोंक गी. बरी आसा काणी, चरित्रां बरी आसा म्हणून वाचून वचोंक गी. म्हणजे सत्राय जावन, म्हणजे आमकां एक सत्राय, आमकां एक जागृतकाय जावन
हे सगळें घडलें म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून आमकां जागृतकाय आसा हांतूत हांव न्हू, म्हणजे आमी तशें जावं नजो म्हणून, आमी देवाक सदां सर्गां दिसय म्हणून. देखून पळया जायतो लोक नेगी आज कशें देवतान पयस सरता पळया, कशें फाटी सरता पळया, अशेंच गुणगुणल्या वरवीं पुरपुरल्या वरवीं. म्हणजे जावं पुरो मैजे विरोध तेदालो लोक गुणगुणलो, पूण आज जावं पुरो थोडो लोक देवाच्या सेवकां विरोध गुणगुणोवन देवातान पयस सरून आसा. देखून आमी तशें जावचें न्ही. बगर आमी सदांच देवाक अर्गां दितेली जाय. आमी जेजू सरशी हाडचेच आसली जाय. जेजू तावन आमी पयस करचेच आसली जावंक नजो म्हणून आमकां हो एक दाखलो जावन आसा. आमी जेजू सांगाता रावया जाय आनी हेरांकी जेजू सरशी येवची एक वाट दाखय म्हणून देव आमकां उलो दिता. देखून आमी वाट जाय. जेजून सांगलें हांवूच वाट. देखून जेजून सांगलां आमी हांव वाट म्हणून. तो एकलो मात्र न्ही, आमी ताच्या सांगाता रावून हेरांक एक जेजू सरशी हाडूंक एक वाट जाय. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां उलो दिता. जेजून सांगलां न्ही तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी प्रत्वेचे मीठ म्हणून. कित्या खातीर सांगलां? आमी हेरांक जेजू सरशी हाडूंक कारण जाय. जेजू तावन पयस सरूंक आमी कारण जावचें न्ही. या जेजू तावन कोणाक आमी पयस करचें न्ही. बगर आमी जेजू सरशी हाडूंक आमी हर प्रयत्न करी जाय. त्या खातीर देवाचे उतार हो दाखलो आमकां. पळया जोबाच्या जिणेंत कश्ट आयले नेंगी. जोबा विशयान आमी आयकलां. जोबाच्या जिणेंत कश्ट आयले. आदल्या शनिवारा दिसा आमी देवाचें उतार आयकत आसतना नेंगी ब्रदर रिक्सानान आमकां सांगलें, म्हणजे तो देवाचेर पातयेवन आसतना देवाचें नांव सदैव म्हणून सांगता, पूण इश्टांचे उतार आयकत आसतना ते तेग जाण इश्टांचे उतार आयकोन तो सांगता हांवें केल्या पातका खातीर आयला जावं पुरो, हांव कित्याक जल्माला म्हणून. ते जाला तो दुर्साता. केदाला आमी मनशाक आमी आयकता पळया, ते जाला आमी आमकांच दुर्साता आनी देवाकी आमी दुर्साता. देवाची सकत उणी जाल्या म्हण आमी चिंता. पूण पळया पयलें ताणें सांगलें उतार कितें आसा आमी आयकुया. जोबाचो बूक अवस्वर 1 वळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. जोब चॅप्टर 1 वर्स 21-22. आनी ताणें म्हळें, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो. विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिले, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. पळया जोब कितें सांगता पळया. जोब बरें करून चेरार भांगाराच्या चेरार या एसी रुमांत बसून हे उतार सांगना. एसी घालून बरें करून एसीच्या रुमांत बरें करून फॅनां घालून बरें करून बसून त्या वेळार हे उतार तो सांगना. बगार हे उतार तो केदाला सांगता गे म्हळ्यार ताणें सगळें होगडायलां. ताचे आस्त बदीक होगडायलां. ताची भुरगीं मेल्यांत आनी ताच्या कुडीक म्हणजे कोड लागला म्हणयेत. ताच्या कुडींत हुळोप आसा. ताच्या कुडीची खात सगळी इडखाल्ल्या. म्हणजे एका रितीन घाई जावन म्हणल्या बरी पू बरोवन आसा. त्या वेळार तो सांगता सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं म्हणून तो त्या वेळार सांगता. देखून पळया तो दुरसाना. तो देवाक नेंगी एका रितीन अर्गां दिता म्हणयेत. देवाची वडवीक तो उलयता म्हणयेत. म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हाका वायटाक न्हय, बगार ते बऱ्याक आयले म्हणून तो समजून घेता. देखून आमच्या जिणेंत कश्ट येतात. जावं पुरो थोड्यांक पिडा, जावं पुरो थोड्यांक मतीचे कश्ट, जावं पुरो थोड्यांक दुस्मानाचे कश्ट, जावं पुरो अनेका रितीन सबा रितीन कश्ट आयलेल्या वेळारी आमी देवाचें नांव सदैव म्हणून सांगा जाय. हे आमचेरच आमी शिराप घालचें न्ही. कित्याक हांव जल्मालां, कित्याक हांव आसां अशें न्ही. बगार ताचें नांव सदैव जावं. ताका महिमा जावं. कित्या खातीर म्हळ्यार कश्ट आसात म्हणून देवाक कळीत आसा की ना? कळीत आसा. आमी कसल्या कश्टांत आमी आसां, या कसल्या परिस्थितींत आमी आसां, हे सगळें देवाक कळीत आसा. देवाक दिसता. नेंगी आमी आयकलां देवाचे दोले सुर्याप्रास 10,000 वंट्यांनी परजलीत म्हणून मनीस नेना. देवाक सगळें दिसता. आमी कसल्या परिस्थितींत आसां सगळें ताका कळीत आसा. देखून पळया ताचें नांव सदैव जावं म्हणून सांगतना ताची दया आमकां एक दीस जैत जोडून दिता. देखून पळया ताका आमी पुरपुरचें न्ही, दुरसोवचें न्ही. म्हणून जोबी आमकां एक वर्तो दाखलो जावन आसा. मुखार कितें म्हणटा 20 आनी 2. ह्या सगळ्या विघ्नान जोबान पातक करूंक ना आनी तो देवा विरोध कसलेंच अनुचित उलोवंक ना. पळया देवा विरोध ताणें पाता करूंक ना. तो कसलेच अनुचित उलोवंक ना. देखून ताणें पाताक करूंक ना म्हळ्यार देवा विरोध तो उलोवंक ना.
अनुचित रितीन ताणें कांय करूंक ना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे मनीस शेवटींच्या काळार दुर्सातले म्हणून सांगता. नेंगी आजकाल पळया नेंगी कितल्या कडेन देवाचे उतार प्रगट जाता. नेंगी थोडे सेवक आसात नेंगी अनेका सेवकां दुर्सातात म्हणयेत या दुर्सन उलयतात म्हणयेत. पूण आमी दुर्सातेली जावं नजो. जुदाचे पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 16. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 16. हे मनीस केदाळाय पुरपुरतात आणि दुर्सतात. हे मनीस खेदाळाय पुरपुरतात आणि दुर्सातात. देखून आमी दुर्सोंच्यानी वो पावस कित्याक जोर येता वो पावस कित्याक आतां येता म्हणून दुर्सुरचे न्ही. ते बऱ्याक आमच्या खातीर नेंगी जावं पुरो या थोडो लोक तांडेला जावं पुरो थोडो लोक नेंगी उदक गरज आसा जावं पुरो. देखून देव पावस धाडटे आसा. देवाक मेरगां दी जाय दुर्सोंचे न्ही. ह्या वेळार कित्याक येता म्हणून देखून थोडे मनीस पुरपुरतात आणि दुर्सातात. ते आपल्या ओढण्या प्रमाणे चलतात. ते आपल्या ओढण्या प्रमाणे चलतात. आपलीच बडाई उलयतात. आपलीच बडाई उलयतात म्हणजे आमचीच बडाई आपलीच वडवीक उलयतात. आणि आपलो फायदो जोडचे खातीर हेरांक फुलां घालतात. आपणाक फायदो मेला जाय म्हणून हेरांक फुलां घालतात. ह्या हेरांक नेंगी तांकां ओगोळसितात. आपणाक फायदो आसा मनीस नेंगी ह्या संवसारांत ओगोळसिता कित्या खातीर आनी एकल्या कित्याक ओगोळसिता. आपणाक फायदो आसा ह्या आपणाक कितें तरी ताचेतून मेळटा देखून तो ओगोळसिता. देखून पळया थोडे मनीस अशे आसात म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून आमी तशें जावचे न्हय म्हणून. देखून पळया आमी नेंगी देवाक मात्र होगोळसी जाय. ताचें नांव मात्र आमी होगोळसी जाय. ताचें उतार मात्र आमी गाजय जाय. त्या खातीर आमकां हें जिवीत दिलां. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता कितें म्हळ्यार नेंगी आमी दुर्सा नासलेल्या बरी आमी कशें मागा जाय. आज नेंगी चड ग्रेस्तकाय चड जाल्यार मनीस दुर्साता. दुबळीकाय चड जाल्यार मनीस दुर्साता. आमी कशें मागा जाय पळया म्हणयो बूक अवस्वर 30 वोळ 8 आनी 9. म्हणयो चॅप्टर 30 वर्स 8 and 9. म्हणयो बूक अवस्वर 30 वोळ 8 आनी 9. कापटपण आनी फटी म्हजे तावन पयस दवर. जावं दुबळीकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दी नाका. म्हाका गरज आसा ते खाण मात्र दी. जावं पुरो कापटपण जावं पुरो फोटी म्हज्यान पयस दवरू. जावं दुबळीकाय म्हाका दिनाका आनी ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका. म्हाका गरज आसा ते खाण मात्र दी. नंतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन आनी म्हणन सर्वेस पोरकोण वा हांव दुबळो जावन सोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव बश्ट करीन. पळया देवाचे उतार सांगता ग्रेस्तकाय दिल्यार हांव देवाचो तिरस्कार करीन आनी दुबळो जाल्यार हांव कितें करीन सोरीन. हेरांचे सोरीन हेरांक अन्याय करीन. देखून म्हाका ग्रेस्तकाय दिनाका म्हाका दुबळीकाय दिनाका. म्हाका गरज आसले खाण मात्र दी. म्हाका कितें गरज आसा पळया तें मात्र तूं दी. त्या जाल्यार हांव देवाक अर्गां दिवन रावतलो. देखून आमी ग्रेस्तकाय मागचें न्हय या दुबळो कर म्हणून मागचें न्हय. बगार म्हाका गरज आसा तें खाण गरज आसा तें तूं दी म्हणून मात्र आमी मागा जाय. पळया हांगासर गरज आसलेलें आमकां आसा जाल्यार आमी देवा विरोधी गुणगुणना आनी कितेंच आमी वायट आमी करिना. देवाचें नांव आमी बेश्ट करिना. देवाचें नांव पवित्र म्हणून आमी आमच्या जिणेंत आमी गाजोवंक जाता. देखून पळया आज देवान आमकां बरें दिलां जाल्यार या कितें गरज आसा तें सगळें दिलां जाल्यार आमी ताका विश्वासी रावंक जाता. चड ग्रेस्तकाय आसले मनीस नेंगी तांकां देवा सरशी येवंक वेळ ना. ह्या देवाचें उतार आयकूंक तांकां वेळ ना. ह्या देवाक तांणी पयस केलां म्हणून सांगयेत. पूण पळया कोणा थंय नेंगी दिसपडतो ग्रास आसा तसले मनीस देवाक सोदून येतात. चड दुबळीकाय आसल्यार मनीस सोरता. या देवाचें नांव बश्ट करता. देखून आमी तशें जावं नजो म्हणून पळया देवा लागीं आमी मागोवंक आसा. देखून देवा आमी मागची गरज ना पूण देवान आमकां ही सगळी जाणवाय समजून दिल्या. देखून पळया देवाचें उतर कितें सांगता. जुआंव वांजेल अवस्वर 6 वोळ 40 आनी 1 तावण 40 आनी 3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 41 to 43. आपूण सर्गीत हांव देवलोलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोवंक लागले.
सर्गींत हांव देवण आयलो उंडो वो कसलो उंडो म्हणून जुदेव पुरपुरोंक लागले. जुदेव पळया चिंतात वो सर्गींत हांव आयला म्हणून सांगता. वो सर्गींत हांव आयलो आमी पळोवंक ना. वो नेंगी त्या सुताऱ्याच्या घरा आसा मोरयेचो पूत जावन आसा म्हणून ते चिंतात आनी पुरपुरतात. ते म्हणाले, हो तुझे सोपूत जेजू न्हयवे, आच्या आवयक आनी बापयक आमी वळखना काय कितें? तर आपूण सर्गीत हांव देवून आयला म्हणून हो म्हणटा जाल्यार कशें? पळया आमी नेंगी आमी देवाचो भुरगो म्हणून सांगून जियेल्यार नेंगी तूं म्हजो पोत सायब आमच्या कुटुंबांतलो नेंगी म्हणून मनीस चिंतूंक पुरो या उलोवंक पुरो. तूं देवाचो भुरगो न्हय तूं आमचो म्हणून मनीस सांगूंक पुरो. त्याच रितीन पळया वो सुताराचो पूत न्हयवे, आची आवय आमच्या मदीं आसा न्हयवे म्हणून पळया वो सर्गींत हांव कशें आयला म्हणून लोक उलयता. देखून आमी सत जाणा जावया आनी आमी ताची कृपा आमी जोडया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.